शेखर गो यूट्यूब चॅनल आतां धुलेर मेन रोड आहा, काउंटर होंडा शोरूम आहा, थंयसर हांव आहा। हांगा राती एक एक्सिडेंट जालोलो ह्या खड्ड्यांक लागून, एकल्याचो पांय मोडलोलो। तेज्या उपरांत राती जेट पॅचेरून हांगासर पॅच मारलेलो आहा, व्हडलो एक पॅच मारला। काम केलें तेका लागून एक बरें दिसलें। म्हण आतां जालां कितें, राती पावसूय पडटालो मदीं मदीं। आतां हांव नको हें परतें 2 दिसान वयतलें जाल्यार, कित्याक फाटल्या फावटी जेन्ना मारलेलें तेन्ना हांव आसलो हांगासर, तेन्ना ते 2 दिसान ताका खड्डे पडोंक लागले। ते खड्डे इतले वाडत रावले आनी ताका लागून हांवें मागीर तेजे 2 व्हिडियो केले, लोक पडटा म्हणून, कितें तर करा म्हणून। 10 दीस पावस नासलो तेन्ना तेंच्यांनी कांयच करूंक ना आनी तितून एकलो राती तेजो पांय मोडलो। ही तेजी स्कूटर अजून हांगाच आहा, वयर काडून दवरल्या राती ती हांगाच आहा। राती तेजे व्हिडियो केल्लो हांवें, तेजो पांय सारको मोडलो तो हांवें पळयलो राती। आतां केलें काम बरें हांव फक्त मागता हें उरल्या पुरो म्हणून, कित्याक परतें तशेंच जायत मागीर खूब टायम वयता तें परतें घालपाक। आनी तशेंच हें आतां हो आतां लायटीचो पोल आहा, हेका एकूच हें आहा, LED आहा, तशीच फुडें आहा तेका एकूच LED आहा। आनी हांगा फूल काळोख पडटा, राती दाखयला हांवें, फूल काळोख पडटा। तेका लागूनूय ते हे जे खड्डे वाडलेले ते दिसनात खड्डे लोकांक। हे लायटी हांगा एक बरेशे व्हडल्यो लायटी घालूंक जाय मातश्यो, दिसता तशें। कित्याक आतां तें परतें जालें जाल्यार लायट ना, काळोखान परतें तेंच जातलें।